Hello guys, welcome back. So I'm pretty sure कांतारा मूवी सगळ्यांनीच पळयला आशिल्लो. सो कांतारा मूवी वॉज अ अंडरडॉग मूवी. खूब लिमिटेड बजेट आशिल्लो आनी त्या लिमिटेड बजेटांतल्यान तेंच्यांनी इतलो स्टँडर्ड परफॉर्मन्स दिलो दॅट एवरीबडी वर वेटिंग. आनी कांतारा द लेजंड पार्ट 1 निकतोच येयलो, पूण ह्या मुवी कडल्यान आमकां वेगळी एक्सपेक्टेशन्स आशिल्ली. स्पेशली 125 crores बजेट आशिल्लो. फाटलो मुवी येवन ऑलमोस्ट 3 वर्सां जाल्यां आनी 3 वर्सां नंतर ऋषभ शेट्टी सारको केपेबल एक्टर, डायरेक्टर आनी रायटर आमच्या मुखार कितें हाडटा हें पळोवपा खातीर आमी सगळेच एक्सायटेड आशिल्ले. आनी तातूंत एक फॅक्ट एड करपाचो म्हणजे ह्या वर्सा आमकां बरे मुवी पळोवपाकूच मेळना, टू बी व्हेरी ऑनेस्ट. आनी अशेंच कितें तरी हाय एक्सपेक्टेशन घेवन हांव मुवी पळोवपाक गेल्लो, कांतारा द लेजंड पार्ट 1 हिंदी. So guys, welcome back to my channel and here is my review of the movie Kantara पार्ट 1. फाटलो मुवी ज्या जाग्यार सोंपता तो भूतकोला चालू आसता आनी ज्या जाग्यार येवन तो जेचेर भार येयल्लो आसता थंयच्यान तो मनीस डिजपियर जाता. थंय एकटो बारीक भुरगो विचारता की तो हांगाच येवन कित्याक गायब जालो काय म्हणून. नरेशन स्टार्ट जाता आनी खूब वर्सां पयलींची स्टोरी सांगपाक स्टार्ट जाता. खूब वर्सां पयलीं एक दुश्ट राजा आशिल्लो आनी तेणें कशें सगळ्यांक फटयलें आनी लुबाडलें तेंच्या रिसोर्सिसा पासून आनी स्पेशली तेंच्या फेथा पासून. आनी तेज्या खातीर जो क्लॅश जालो तेचेर ही स्टोरी जाता. आनी हातून भितर जो इंटेग्रल पार्ट आसा भूतकोला तो कसो सुरू जालो आनी तेची मुळापणां खंय सुद्दां वयता हें हांगासर खंय तरी फिट करपाचो ह्या स्टोरीच्या माध्यमांतल्यान प्रयत्न केला. स्टोरी बेजीक ह्युमन इमोशन दॅट इज लस्ट आनी ग्रीड एक्सप्लोर करता. लस्ट आनी ग्रीड ऑफ पावर, वेल्थ, इन्फ्लुयन्स आनी इवन फेथ. आनी कशें इन द पर्स्यूट ऑफ लस्ट एंड ग्रीड म्युच्युअल एनहायलेशन कशें जाता हें ह्या पिक्चराच्या माध्यमांतल्यान वेगळ्या वेगळ्या कॅरेक्टर्स घेवन डायरेक्टर आनी स्टोरी रायटर आमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करता. सो लेट्स टॉक अबाउट what's good in the movie. So again, outright the best part about movie is cinematography. Every shot is well planned and well executed. Cinematography तुमकां right from the beginning movie hook करून दवरतली आनी throughout the movie तुमचें ध्यान भटकपाक दिवपाना आनी तुमी cinematography तुमकां नक्कीच आवडटली. कलर ग्रेडिंग खूपच बेस्ट केल्लें आसता. कलर ग्रेडिंग म्हाका आफ्टर व्हेरी लॉंग टायम बरें कलर ग्रेडिंग एका मुवीन पळोवपाक मेळ्ळें. इवन CGI इज व्हेरी गुड. स्पेशली लो लायट्स शॉट्स जे आसा, जंगलांतले शॉट्स आसा ते खूब बरे घेतल्या. एवरी टायम जंगलाचे शॉट्स दाखयल्या तुमकां ते ट्रान्सपोर्ट करता इन दॅट लोकेशन आनी तुमकां तो अनुभव एक वेगळोच मोठ्या स्क्रिनीचेर पळोवपाक मेळटा. लेट्स टॉक अबाउट एक्शन. वेल कोरियोग्राफ, बरी एक्शन तुमकां थ्रूआउट मुवी पळोवपाक मेळटली. हय, बारीकशे मदीं मदीं वायर वर्क्स तुमकां आउट ऑफ प्लेस दिसता आनी अशें मदीं दिसपाक शकता की हें आनी कितें म्हणून, बट नंदलेस एक्शन खूब बरी आसा, एन्जॉयेबल आसा. लेट्स टॉक अबाउट म्युजीक. अजनीश लोकनाथ हाणें जशें पयलींचे कांतारा मुवीक म्युजीक दिल्लें तशेंच ताणें ह्यावूय मुवीक म्युजीक दिल्लें आसा. पारंपारीक वाद्य आनी मेटल हाचो बरो एक तुमकां ब्लेंड पळोवपाक मेळटलो. म्युजीक इज व्हेरी एन्जॉयेबल, जाय तशें आसा, जाय तितलेंच आसा. लेट्स टॉक अबाउट परफॉर्मन्सीस. एंटायर कास्ट बेस्ट परफॉर्मन्स दिला. एवरीबडी डीड देअर पार्ट थरली. खंयचोच परफॉर्मन्स आउट ऑफ प्लेस दिसना. रुक्मिणी वसंत आनी गुलशन हांणी आपलो परफॉर्मन्स खरेंच खूब बरो केला. बट माय फेवरेट आय वूड से आसलो तो जयराम. तेजो एवरी टायम आय वॉच एनी ऑफ हीज मुवी म्हाका तेजो परफॉर्मन्स खूब आवडटा. तेजे ऑन स्क्रीन प्रेजन्स इज व्हेरी अपिलींग, इज व्हेरी कॅप्टिवेटींग आनी तेणें ह्यावूय मुवीन बरो परफॉर्मन्स केला. बट नंदलेस स्टँडर्ड परफॉर्मन्स इज बाय नन अदर दॅन ऋषभ शेट्टी. पॉवर पॅक परफॉर्मन्स. स्पेशली जे भायर येता ते सीन आसा, तेज्या आंगान देव येता ते सीन आसा ते तो इतले बरे तेणें परफॉर्म केल्याक आनी एवरी टायम तो ऑन स्क्रीन जेन्ना भायर येता ते सीन येता यू गेट गूज बम्प्स गॅरंटेड. हें सगळें जालें तरी लेट्स टॉक अबाउट सम लिमिटेशन्स इन द मुवी. सो हांगसर थोडे स्पॉयलर आसपाक शकता. फर्स्ट कंप्लेन म्हाका मुवी बद्दल दिसली ती टायमिंगा बद्दल दिसली. 3 वरांचो मुवी खूब लॉंग आसा. स्क्रीन प्लेचेर मातशें जर वर्क केल्लें जाल्यार 20 ते 30 मिनटां खऱ्यांनी चॉप ऑफ करून एक बरो 2.5 वरांचो एक बरो पावर पॅक मुवी प्रेझेंट करपाक जातालो. आनी खरेंच ह्या वर्साचो विथआउट एनी डावट बेस्ट मुवी आसता आसलो. मदीं मदीं थोडे सिक्वेन्सीस आसता ते खूब लांबलेल्या भशेन दिसता आनी टेक्स अवे द टेन्शन. तूं जर इतलो इन्वेस्टेड आसता मुवी पळोवपाक ते थोडे लांबयल्ले जे सीन्स आसात ते सगळे तुजो टेन्शन व्हरता आनी खंय तरी स्क्रीन प्ले मातसो कमी पडलो असो दिसता. तेजेर जर मातशें वर्क केलें जाल्यार खरेंच खूब बरो परफॉर्मन्स आसता आसलो. थोडे जे स्क्रीन प्लेचे दृश्टीन थोडे डिसिजन्स घेतले ते थोडे मातशे वेगळ्या हितून मॅन्युवर करपाक जाताले. मातसो जर आजून रॉ अप्रोच दवरलेलो मुवीक जाल्यार खऱ्यांनीच इम्पॅक्ट वेगळो पडटा आसलो. जर एग्जाम्पल दिवपाक जाल्यार ऑंग बॅक 2 टोनी जॉचो एक मुवी आसा तितून जशी रॉ एक्शन दाखयला आनी रॉ सिनेमॅटोग्राफी शूट केला. खरेंच मुवी जर तुमी पळोवना जाल्यार ऑंग बॅक 2 मुद्दाम पळयात आनी जर तसो जर खंयचो एटमॉस्फियर जर ह्या मुवीन जर हाडलेलो जाल्यार
अमेझींग पॅकेज आमकां पळोवपाक मेळटलें असलें. मुवीन भितर एक म्हाका अननेसेसरी थोडे 2-3 सीन दिसले. फॉर एग्जांपल एक नंदीचो म्हणून सीन घातला वीच वॉज नॉट एट ऑल निडेड. तो एक्सपिरियन्स तो सगळो व्हरता. ब्लॅक मॅजीक घातला फॉर सम रिजन आनी खंय तरी तें आउट ऑफ प्लेस दिसता. म्हाका तरी आउट ऑफ प्लेस दिसलें आनी ताची गरज नासली अशें म्हाका दिसता. मदींच चड सुपर ह्युमन एबिलिटीज दाखयल्यात. मुवी पळोवपाचो बरो एक्सपिरियन्सा पासून ह्यो सगळ्यो गजाली तुमकां पयस व्हरता. पर्सनली इफ यू आस्क मी, म्हाका फर्स्ट मुवी खूब आवडलेलो. फर्स्ट मुवी खूब रिलेटेबल आशिल्लो. तितूंतल्यो बारीक बारीक ज्यो गजाली आशिल्ल्यो, जर तुमी म्हाजे सारके ह्या मुवीन पयलींच्या कांतारा मुवींतले कनेक्शन्स दाखयतले आनी स्टोरी अनरेवल करतले अशें जर एक्सपेक्टेशन धरून गेल्ले जाल्यार खंय तरी तुमकां डिसअपॉयंटमेंट मेळटलें. नॉनदलेस मुवी स्टँड अलोन मुवी म्हणून खूब बेस्ट आसा आनी होपफुली ते फुडले पार्ट्स काडपाचे आसा. सो जे लूज एंड्स आसा ते फुडल्या पार्टान ते भरून काडटले. जें कितें उरलां ते फुडल्या पार्टान ते कवर करून फुडलो पार्ट हेजे परस बरो करतलो अशें तेंचे कडल्यान एक्सपेक्टेशन दवरपाक शकता. सो एज आय सेड, जर तुमी म्हाजे सारके तुमकां खूब पयलींचे पार्टाचें कनेक्शन पळोवपाक मेळटलें अशें बीन चिंतून गेले जाल्यार तुमकां ते पळोवपाक मेळपाना. बट एज अ स्टँड अलोन मुवी इट्स अ व्हेरी गूड मुवी. सगळ्यांनी पळोवचो, आपल्या फॅमिलीक घेवन वयचो आनी हो मुवी नक्कीच पळोवचो. डिस्पायट 16+ रेटींग आसा मुवीक, तरी आसतना हांव मुवी पळोवपाक गेल्लो. भरपूर जाण फॅमिली आपल्या भुरग्यांक घेवन येयले आनी भुरग्यांनी तर एकदम मजा केली आनी खूब एन्जॉय केलो मुवी. तुमी नक्कीच हो मुवी पळोवपाक वयचो अशें. सो दॅट्स इट गायज. हो आसलो म्हाजो रिव्यू कांतारा पार्ट 1 मुवीचो. आय होप म्हाजो रिव्यू आयकून तुमी मुवी पळोवपाचो की ना पळोवपाचो हो डिसिजन घेवपाक तुमकां नक्कीच सोंपें जालां आसतलें. आनी खंयचो मुवी आनी टीव्ही शोचे रिव्यू हांवें करचो आनी दिवचो. परत मेळया नेक्स्ट मुवी येतकीर परत एक मुवी रिव्यू घेवन. तो पर्यंत तुमी काळजी घेया. परत